मुझे बहिणी आणि भावनू, पहिले सुवातेर सोलोमनाविषयी आम्ही थोडं नियाळ करूया. तुम्ही जाणत, आधी आम्ही वाचलेले असा सोलोमनाविषयी, देवान ताका विचारले, सोलोमन दाविदाचो पूत, ताका विचारलेले तुका किती हायेन दिल्लें जाय. तो म्हणूंक लागलो, म्हाका ती जाणवाय जाय, बरें कितें आनी बरें वायट कितें, देवाची येवजण कितें, देवाची येवजण कितें न्हय पळय ती. आनी देवान ताका सांगलेलें, तुवें नियम मागलाय म्हणून बाकीचें सगळें हांव तुका दितलो. इतलो तो जाणवायन भरलेलो, इतलो ताचे लोक वावा कोत्तालो. आनी पयसली ती राणी पुरान येवन तिणें पळयलें, कितें सगळें सारकें तापटीप आसा. आनी आयज आमी कितें पळयता, हें सगळें आसलेलें. पूण त्या काळार राजांक खूब बायलो आसताल्यो, म्हणून त्यो बायल्यो दुसऱ्या धर्माच्यो आसलेल्यो. ती आपल्या देवाक बसताली, ताणें ताका दिल्ले ही परवानगी. आनी तोय मागीर सर्वेस्पर देवाक विसरलो. म्हणटत पळयात, एक मनीस इतलो हुशारकायेन देवाच्या देणेंनी बोललो आनी ता खंयचे स्थितीर पावला पळय तो. आनी ताणें देवाक म्हणणें तूं एके वतीन सोडलो. आतां पळयात देवाचो स्वभाव पळयात. देवान ताका खास लावंक जाय आसलेली, पूण देव ताका खास लायना, ताका आसुनी म्हणून दोत्ता. ताच्या काळार ताची राजवटकी काडून वचचो ना, ताचो सगळो नाश करचो ना म्हणून हें आमी पळयता देवाच्या उतरांतल्यान. देव कितलो कोणवाळो, तो आमचे सारकेलो न्हय. आमी कोत्ता ते भशेन तो करिना. आनी ताचो देवाचो स्वभाव आमकां हांगसर कळटा. तर हें जाणा जायत, आमी बरी मनशां एक दीस वायट करूंक लागले, एक दीस कितें जालें, देव आमकां सोडिना. देव आमचे बरोबरच आसा. देव आमकां पत्तून ये म्हूण सांगता. आनी कितलेंय तर वायट केलें, कितलेंय तर आमी पातकान पडून सगळें नाश केले, तो पोत्तून आमकां वेंगयता. आमी पळयलां कशे भशेन त्या भुरग्यान आपले बापायचे सगळें वगडावन तो पोत्तून बापायशी वेता तेन्ना ताणें ताका वेंगयलो, पोत्तून ताका तोच स्थान दिलो. हे भशेन देवाचो स्वभाव. आतां जेजूक पळयात कशे भशेन तो कितें कोत्ता. आमकां अशें दिसत की ताणें ती बायल एक भायर आयली, ती बायली म्हणून. असलो आमचो स्वभाव आसा. ही आतां सगळीं भायली आयल्या म्हणून आमी ताका भायर येता. पूण हें जाणा जावंक जाय, तांचो भावार्द बरो व्हडलो आहा. एक दीस अशें घडलें, ही म्हाका खरी खबर सांगलेली आसा बिचोलीन. अशें घडलें, एका घराब्यान एकली अस्तुरी, ती कर्नाटकाची, ती येताली. तिका हांगसर गळ्याक व्हडले हें जाल्लें, सुजलेलें. आनी ती तिचोर येताली दर दिसा. तर तिच्या घरकारांनी तिका सांगलें, तूं तिचोर मागणें कर इगर्जे लागी. इगर्जे लागी एक बरो तिचोर पुतळो आसलो जेजूचो. आनी ती मागणें कोत्ताली. ती मागणी कोत्ता आसतना तिका कोण एकलो दादलो आयलो आनी म्हणूंक लागलो, तूं जाली बरी. आनी ती चलता चलता तांगेर वेताना तिचो घसो पळय हाल्लो तो सारको जालो. ती तांगेर गेल्या उपरांत ती बायलेन विचारली, तूं जाली कितें बरी, कितें आसा तुका, हें सगळें कांय दिसती पडना तुजें. आनी तिणें पळयलें, वय म्हाका एक मिलाग जाली, ती खरी घडलेली खबर. आनी तिणें पळय तिच्या भावार्थाक लागून ती बरी जाली. ते मेरेन सावन ती आनी तिचो आख्खो घराबो जेजूचो पाटलाव करूंक लागली. पवित्र पुस्तक दर दिसा ती सकाळीं उठून वाचताली. आनी सगळे पळय तांची मुर्ती आसल्यो तितल्यो काडल्यो. तांकां लागून दुसरोय लोक हे भशेन जेजूचो पाटलाव करूंक लागलो. पूण आमच्या लोकांनी तांकां पोत करूंक ना. ती बायली, तो ब्रदर पळय आतां जेलींत आसा बॉनी म्हणून, ताणें ताका पोत करून बाव दिसमी दिलो तांकां. आनी हे भशेन तांकां ताणें पोत करली. अशें आमचे मदें घडटा खूब पाटी. आमी आमचो भावार्थ खोल आसा जाल्यार सगळ्यांक आमची भाव भयणां म्हणून आमी वळखूंक जाय.
पण चतुरूय रांग जाय, कित्याक थोडो लोक आमकां फसोवंक शकता आनी तसले खूब नमुने आसात. पूण आयज आमी कितें पळयता, कशे भाशेन ताचे शिश पळय आसलेले तांचो मत असलो आसलेलो, तूं कोण, तूं भायली, तुका असली सोडवण ना, हें फकत जेजून देवान विचलेल्या लोकांक बसत. पूण तिचो बाळ पळयात, ती म्हणटा वय सायबा सुणी घुस्पटो खातात मेजा वेलो भुरग्यांचो पडटा पळय तो. आनी हे भाशेन ती म्हणटा म्हाकाय सोडवान, म्हजी धूव एक तूं सोडवण दी. आनी जेजू तिका म्हणटा वच, तुजें भावार्थ परमणें हें घडलें, तुज्या उतरांतल्यान म्हाका कळ्ळें, तुजें काळी सिंहां पळय तें. आनी हें म्हत्वाचें म्हज्या भयणीन आनी भावनो, आमी भितरल्यान देवाक खरीपणी बसता की वयल्या वयरूच, हें खोलायेन आमचें जिवीत जेजूक सारच्याक आमी सदांच मागण्यांत रावंक जाय. मागण्यांत सगळीं जाणां आसा आमी, पूण कसलें मागणें, ताका आजीर जावन आमचें जिवीत सारपाचें. नाजाल्यार कितें जाता, कसले तूं संकश्ट आयले रोखडीच आमी भायर पडटा. सलोमांक पळय कितली घोटाय देवान दिल्ली आनी तो पर्यंत भायर पडलो. हाका लागून आमी सायबीण माय भाशेन खालती काय पोत करूंक जाय. हांव सुरवेस्वराची चाकून जावं म्हजे सवय तुज्या उतरा प्रमाणे. देवान आमकां कितली गिरेस्तकाय दिली, ते गिरेस्तकायेचेर आमचे दोळे लावंक पावना. आतां हांव व्हडलो बाळकार जालो, हांव आतां व्हडलें जालो ना, खालती काय आसूंक जाय, तेन्नाच की देव आमकां आनीकूय दितलो आनी दीत रावतलो. तर आमी सगळीं जाणां आमच्या हात अशें उंटेन दवरया, दोळे बंद करया, प्रत्येक संस्कारान तो सदांच आमचे सवय आसा. आमी ताचे ताका एकवटून रावया, प्रत्येक संस्कार घेता तेन्ना ताका आमी स्विकारया, ताका आमंत्रण दिवया. आमच्या कुडींत मनांत आत्म्यान तो धोनी जावन आसा, ताका धोनीपण आमचे सवयन चलोवच्याक. आनी आमचें खालतेपण सायबीण मायेन आमकां दाखयलां ते भशेन संस्कार भायर सोडटना चाको राव, जावं म्हजे सवय तुज्या उतरा पोरमणें, हे भशेन आमचें जिवीत जावं दी. संस्कार भायर सोडटना हांव चाकोर सायबा, संस्कार भितर घेतना जावं म्हजे सवय तुज्या उतरा पोरमणें, म्हाका तूं घडून हाड जसो हांव सांदो तुजे कुडीन खरीच जावंक जाय त्या प्रमाणें म्हाका घडून हाड.